हॅलो स्टुडंट्स. सो आयज आमी स्टार्ट करता स्टँडर्ड 7थाचो मॅथ्स सिलेबस. ओके, सो आतां कितें जालां की तुमकां नवो टॅक्स्ट बूक लागला, दॅट इज गणित प्रकाश, रायट. सो ह्या टॅक्स्ट बुकान खुबश्यो अश्यो एक्टिविटीज आसा, खुबशे म्हणजे सगळे तेंच्यांनी न्यू वेन शिकोवपाची ट्राय केल्या. सो फर्स्ट लेसन आसा लार्ज नंबर्स अराउंड अस. सो ह्या लेसनान मोस्टली तेंच्यांनी कवर केला म्हणजे आमी नंबर कशा तरेन यूज करूं शकता. व्हडले व्हडले नंबर आसतात ते आमच्या लायफान खंय खंय यूज जाता रियल लायफान. ओके, सो आतां हो नंबर लेसन स्टार्ट जाता. एक स्टोरी आसा. ओके, दॅट इज a lakh varieties. Okay, Ishwarappa is a farmer in Chintamani, a town in Karnataka. He visits the market regularly to buy seeds for his rice field. Now, during one such visit, he overheard a conversation between Ramanna and Lakshmanna. Ramanna said, "Earlier, our country had about a lakh varieties of rice. Farmers used to preserve different varieties of seeds and use them to grow rice. Now we only have a handful of varieties. Also, farmers have to come to the market to buy seeds." सो आतां हितून कितें दिलां की एक फार्मर आसा. ओके, तो दुकानान येयला टू बाय सीड्स ऑफ रायस. ओके, आनी तेका तो कितें सांगता की खुबशे पयलींच्या काळान खूब अशें म्हणजे लाखांनी अशे तरेतरेच्यो सीड्स आसल्यो, अरावंड लॅक वरायटीज अश्यो आसल्यो म्हणून सांगता. आतां लक्ष्मणा कितें म्हणटा, "देर इज अ सीड बँक नियर माय हावस. सो फार दे हॅव कलेक्टेड अबाउट 100 इंडिजिनियस varieties of rice seeds from different places. You can also buy seeds from there." Okay, you may have heard the word लॅक बिफोर, रायट. आमी लाख म्हणटा नाल्यार लॅक म्हणटा, रायट. म्हणजे जे आमी नंबर्स मेजता, वन्स, मागीर 100, 1000, 10, ते सगळे मागीर ते लॅक जाता, 10 लॅक जाता, करोड जाता, रायट. नाव Ishwarappa shared this incident with his daughter Roxy and son Itsu. So Istu, okay, was surprised to know that there were about 1 lakh varieties of rice in this country. He wondered, 1 lakh, so far I have only tasted 3 varieties. If we tried a new variety each day, would we even come close to testing all the. म्हणजे तो कितें म्हणटा की आतां आमी फक्त 3च वरायटीचे रायस खाता. ओके, सो आमी जर एवरी डे एक वरायटीची रायस खावपाक लागले जाल्यार इतले लॅक वरायटीज आमी सोंपोवंक शकता 100 इयर्सान काय म्हणून तो क्वेश्चन विचारता. ओके, सो आतां नेक्स्ट तेंच्यांनी एक फिल करपाक दिला तुमकां. खूब इजी आसा हें. सो द लार्जस्ट थ्री डिजीट नंबर. सो लार्जस्ट 3 डिजीट नंबर खंयचो आसा आमचो? 999, रायट. कारण तेज्या फुडलो नंबर जातलो स्मॉलेस्ट 4 डिजीट नंबर. ओके, तेज्या फुडलो नंबर स्मॉलेस्ट 4 डिजीट नंबर 1000. मागीर येता लार्जस्ट 4 डिजीट नंबर खंयचो जातलो? 9999. Okay, then we have smallest 5 digit number. Okay, 10,000 जातलो. मागीर परत 99,999 is your largest 5 digit number. Smallest 5 digit number, मागीर largest 5 digit number, then smallest 6 digit number, that is 1 lakh. So 1 lakhan 5 zeros. Okay, 5 zeros. Now this is 1 lakh. आता next तेंच्यांनी दिला fill करपाक. This is 99,995. नेक्स्ट नंबर खंयचो जातलो? 99,996. फुडलो जातलो 99,997, मागीर 98, मागीर 99, मागीर जातलो 1 lakh. ओके, 1 lakhच्या मागीर फुडलो बरोवपाचो आसा. म्हणजे 1 lakh जालो काय एक वाडोवपाचो, 1 lakh 1 येतलो.
मागीर 1,02,000 येतलो, 1,01,000, 1,02,000, 1,03,000 आनी 1,04,000. ओके. आतां नेक्स्ट तेंच्यांनी कितें दिलां, रॉक्सी एंड इस्टू फाउंड दॅट इफ दे एट one variety of rice a day, they would come nowhere close to 1,00,000 in a lifetime. म्हणजे एका दिसा एका तरेचे रायस सपोज खाल्लो तेंच्यांनी एका वरायटीचो, जाल्यार ते कितें म्हणटा की आमी इतले 1,00,000 वरायटीज कशेंच कवर करपाक पावचे ना जर आमी 100 वर्सां सुद्दां जगली जाल्यार. आतां तो म्हणटा की जर आमी 2 खाल्ले जाल्यार 2 वरायटीज खाल्ले जाल्यार एवरी डे, जाल्यार आमी 1,00,000 कवर करपाक पावतली काय उणीच जालें. सो हें आमी कशें कॅल्कुलेट करतली. सो आतां हांव एका दिसाक फॉर 1 डे आय एम ईटिंग 2 varieties of rice. ओके. आतां कितले दीस आसता एका वर्साक, फॉर 1 year इट इज 365 days. आतां हांवें लीप इयर बी धरूंक ना. ओके. 365 days आसा, जाल्यार एका दिसाक हांव 2 वरायटीज खाता, जाल्यार 365 हांव कितल्यो वरायटीज क्लियर करतले, जाल्यार कितें करप, कशें बरयतात आमी 1 day we are eating 2 varieties. Okay. So for 365 days, how many varieties are covered? जाल्यार हांगासर x घालपाचो. ओके. सो हे क्रॉस मल्टिप्लाय करप, x इंटू 1 करप आनी 2 इंटू 365. म्हणजे हें आमचें त्याच भशेन जालें. लायक आतां आमी केन्नाय सपोज अशें दुकानार गेले आनी एक पेन घेतलें, हांवें एक पेन घेतलें फॉर 10 रुपीज. ओके. जाल्यार 5 पेनां कितले रुपयान, जाल्यार कितें करता हांव 5 इंटू 10 करता, रायट. तशेंच हांगा करपाचें. सो 2 इंटू 365. सो कितलो जातलो नंबर, 5 10, 12, 13, 6 आनी 730 जाता. ओके. 730. हे तुमी अशें 365 इंटू 2 करून पळया, हांवें डायरेक्ट बरयलां. ओके. सो 730 येता आन्सर. सो 730 वरायटीज आमी कवर करूं शकता. ओके. एका वर्सान. जाल्यार 100 इयर्सान आमी कितले वरायटीज क्लियर करूं शकतली, हे जाल्यार 1 year. This is for 1 year. सो फॉर 100 years कितले जातले, 100 years म्हणजे म्हाका इंटू 100 करचो पडलो 730, रायट. 730 म्हाका इंटू 100 करचो पडलो. आनी जर तूं 730 असले नंबर जेन्ना मल्टिप्लाय करता तेन्ना हांगा सायडीक डायरेक्ट 00 लावपाचो. सो 73000. So this is nothing but 73,000. 1,00,000 जायना. सो 1,00,000 आमी कवर करूं शकना. जर आमी दिसाक 2 वरायटीज खाता जाल्यार 1,00,000 कवर करूं शकना. ओके. तशेंच तेंच्यांनी म्हटलां की वॉट इफ अ पर्सन एट 3 varieties ऑफ रायस एवरी डे. 3 वरायटीज सपोज खाल्ले तेणी, जाल्यार तो कवर करपाक शकतलो. परत तेंच करप. ओके. फर्स्ट कितें जातलें आमचें, एका दिसाक तो 3 वरायटीज खाता, जाल्यार 365 days तो कितले खातलो. सो 365 इंटू 3 करचो पडलो. ओके. वन 1095 जाता. आनी हेका मागीर म्हाका इंटू 100 करचो पडटलो. सो दिस इज 109500. ओके. आतां जाता जाल्यार पळया. येस, 1,09,500 जाता. ओके. सो जर हांवें दिसाक 3 वरायटीज
खाल्ल्यो जाल्यार जावं शकता कवर. ओके, इन 100 years. सो नेक्स्ट तेणी म्हटला की इज टू सॅड वी नो हाव मेनी डेज देर आर इन अ इयर. Okay, that is 365. If we ignore leap years, if we live for y years, the number of days in our lifetime will be 365 into y. आता तो कितें म्हणटा की आमी आतां कितलीं वर्सां जगता तें जर तुमी बेश्टेच अज्यूम केलें की इफ आय लिव फॉर से 90 years, 90 वर्सां जगलो एक मनीस. ओके, दॅट यू हॅव टू टेक इट एज वाय. ओके, जाल्यार नंबर ऑफ डेज कशे जातले वाय इंटू 365, दॅट इज 365 इंटू 90 करचो पडटलो म्हाका. ओके, so choose a number for y. How close to 1 lakh is the number of days in years, y years for the y of your choice. ओके, सो हांगा तेणी म्हटला की 365 इंटू वाय करून पळया. सो तुमकां हाव क्लोज टू 1 lakh इज द नंबर ऑफ डेज इन वाय इयर्स. 1 lakh कितलो लागीं आहा तो पळोवपाक सांगला. 1 lakh चड लागीं आसचो ना. 365 इंटू 90 केलो न्हू जाल्यार नंबर कमीच येता. ओके, ओके, सो इंटू 90 करीत जाल्यार आमकां मेळटले 32,850. ओके, सो दीज आर द नंबर ऑफ डेज. How close to 1 lakh is the number of days. So how close this number is to 1 lakh. So कशें काडटा ते कशें कळटलें आमकां तर 1 lakhसून म्हाका हो 32,850 मायनस करूंक जाय. ओके, सो 67,150. सो इतलो डिफरन्स आसा. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पळोवया. आतां हांगा चडशे तेंच्यांनी क्वेश्चन्सूच घातल्या म्हणजे तुमकां ते चिंतपाक लायता. यू हॅव टू थिंक. ओके, सो हांगा क्वेश्चन दिला फिगर इट आउट. According to the 2011 census, the population of the town of Chintamani was about 75,000. How much less than 1 lakh is 75,000? आतां तेणी कितें म्हटलां 2011 सेन्सस म्हणजे जनगणना करता पळय लोक कितले आसा एका गांवान ते मेजता तशें केलें तेंच्यांनी. सो ते मेजून तांकां मेळ्ळें कितले 75,000. ओके, सो आतां तेणी कितें विचारलां की हाव मच लेस दॅन 1 lakh इज 75,000. 75,000 कितलो कमी आहा 1 lakhाकून कशें काडटले आमी तर 1 lakhसून 75,000 मायनस करपाचो. ओके, सो हांगा आतां एक गोश्ट लक्षांत ठेया की तुमचे एडिशन, सबट्रॅक्शन, डिविजन, मल्टिप्लिकेशन खूब बरें आसूंक जाय जाल्यारूच तुमी असले टायपचे क्वेश्चन आन्सर करपाक पावतली. एक तर पयलीं म्हटल्यार तो क्वेश्चन तुमकां अंडरस्टँड जावंक जाय. सो तो 4-5 फावटी तरी रीड करून पळया की त्या क्वेश्चनान दिला कितें एक्झॅक्टली कितें काडूंक लायला. ओके, सो तुमचें रिडींग खूब बरें आसूंक जाय. सो ते आनी बेजीक स्किल्स म्हणजे एडिशन सबट्रॅक्शन ते येवपाक जाय. ओके, सो 0 0 0 0 0 0 0 0. सो हांगा कितें जातलो 10. सो हांगा 5 येतलो, हांगा 9 जातलो, हांगा 2 येतलो. सो आन्सर इज 25,000. ओके, सो 25,000 हितून तो लेस आसा फ्रॉम 1 lakh. ओके, so next is the estimated population of Chintamani in the year 2024 is 1,06,000.
हाव मच मोर दॅन 1 lakh इज 1,06,000. सो हांगासर 1 lakhकून चड गेला तो. सो कितलो चड आसा काय विचारला. हें तुमी डायरेक्ट सुद्दां बरोवं शकता बिकॉज हांगा डायरेक्टली कळटा पळया. 1,06,000 म्हटलां न्हू. सो 6,000 चड आसा. ओके 1 lakhकून. Then third question, by how much did the population of Chintamani increase from 2011 to 2024? So 2011 कितले आसले पॉप्युलेशन 75,000 आसले आनी 2024 पॉप्युलेशन जालें 1,06,000. ओके. सो आतां तेणी कितें विचारला की हाव मच इट इज इन्क्रीज्ड. सो कितले वाडला काय म्हणून विचारला. सो कशें काडटा आमी कितले वाडला ते हायस्ट व्हॅल्यूसून लोवस्ट व्हॅल्यू मायनस करप. 0 0 0 सोनसून 5 गेलो 1 हांगा जातलो 10 सो जातलो 3. ओके. सो दीस बिकम्स 0. सो 31,000 वाडला रायज जाला पॉप्युलेशन. ओके. नेक्स्ट टॉपिक पळोवया. गेटिंग अ फील ऑफ लार्ज नंबर्स. You may have come across interesting facts like this. The world's tallest statue is the Statue of Unity in Gujarat, depicting Sardar Vallabhbhai Patel. Its height is about 180 meters. Okay. Kuchikal waterfall in Karnataka is said to drop from a height of about 450 meters. So तेणी कितें म्हटलां की वर्ल्ड्स टॉलेस्ट स्टॅच्यू आसा पळय इन गुजरात. ओके. ऑफ सरदार वल्लभभाई पटेल इज ऑफ 180 meters हायटीन आसा तो. आनी एक वॉटरफॉल आसा कर्नाटकान दॅट इज ऑफ 450 meters हायट. ओके. आनी हांगा तेंच्यांनी एक फोटोग्राफाच्या हितून म्हणजे एक तेंच्यांनी हें दाखयला कंपेर केला. हो तेंच्यांनी वॉटरफॉल घेतला आनी हांगा तो स्टॅच्यू ऑफ युनिटी तो दाखयला. म्हणजे हो अबव 180 metersूच आसा आनी हो 450 meters आसा. म्हणजे कितलो हायट डिफरन्स आसा ते दाखयला. सो हांगा ते कितें शिकयतात की तुमकां कंपेर करपाक शिकयतात की ते खंयची गोश्ट चड व्हडली आहा खंयची गोश्ट बारीक आहा. जे बारीक गोश्ट व्हडल्या गोश्टी फुडें दवरीत जाल्यार ती कंपेर करून कितले तेंच्या मदीं डिफरन्स आहा तो काडप. ओके. So it is not always easy to get a sense of how big these measurements are. Okay? But we can get a better sense of their size when we compare them with something familiar. Let us see an example. So हांगा आतां कितें दिला की तो कितें म्हणटा की आतां आमी जर स्टॅच्यू ऑफ युनिटी कडेन पळयत न्हू जाल्यार आमकां अशें दिसतलें की आरे तो चड व्हडलो आसा. ओके. पूण मागीर हांवें वॉटरफॉलाक पळयलो. ओके. जर हांवें वॉटरफॉला कडेन तो स्टॅच्यू ऑफ युनिटी कंपेर केलो जाल्यार स्टॅच्यू ऑफ युनिटी म्हाका कांयच न्हू कसो दिसतलो. म्हणजे कितलोसोच बारीक आसा तो आनी तो वॉटरफॉलाची हायट खुपूच लांब आसा. सो हितूनसून आमकां कळटा की तीच हायट व्हडली ना आनी आमी कंपेर करूं शकता. ओके. Now look at the picture on the right. Somo is 1 meter tall. If each floor is about 4 times of his height, what is the approximate height of the building? आता तेंच्यांनी हांगासरूच एक बिल्डिंग दिल्या आनी हांगा सोमो दाखयला अँड ही इज 1 meter tall. 1 मिटराचो आहा तो. जाल्यार तो जो फ्लोर आसा आतां कितले फ्लोर आहा हांगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 फ्लोर आसा. सो 10 फ्लोरान तो फर्स्ट फ्लोरार म्हणजे लास्ट फ्लोरार तो उबो आसा आनी तो 1 मिटराचो आसा आनी एक फ्लोर तेणी म्हटला की 4 times हीज हायट. म्हणजे कशें जातलें हो 1 मिटराचो आसा सोमो जाल्यार तो फ्लोर आसा तो 4 फावटी तरी व्हडलो आसा तेज्याकून. म्हणजे आमकां मल्टिप्लाय बाय 4 times म्हटलां म्हणजे मल्टिप्लाय बाय 4 करूंक जाय. म्हणजे फ्लोराची हायट कितें जातली एका फ्लोराची हायट जातली 4 meter. ओके. असले तेंच्या कडेन 10 फ्लोर आसा 10 floors. ओके.
10 फ्लोर्स आसा म्हणजे हायट कितें जाली बिल्डिंगेची 10 इंटू फ्लोर 10 इंटू 4 रायट. तोच कॉन्सेप्ट जो आमी लास्ट टायम 3 लाख वरायटीज ऑफ रायस बी ते काडपाक लायल्लो पळय तसोच सेम. सो हांगा जातलो 40 मिटर. सो हायट ऑफ दॅट बिल्डींग वील बी 40 मिटर. ओके, सारकें लक्ष दिवन हें अंडरस्टँड करा. ओके, नाव क्वेश्चन विचारला विच इज टॉलर द स्टॅच्यू ऑफ युनिटी ऑर दीस बिल्डींग. खंयचो व्हडलो आसतलो. स्टॅच्यू ऑफ युनिटीची हायट आसा 180 मिटर आनी बिल्डिंगेची हायट आमी आत्तां काडल्या दॅट इज 40 म्हणजे ही लेस जाली. सो स्टॅच्यू ऑफ युनिटी इज टॉलर. ओके, हाव मच टॉलर ते कशें काडटले आमी व्हडल्या हायटीनसून धाकटी हायट मायनस करप म्हणजे 180 मायनस 40 करपाचें. ओके, सो 180 मायनस 40 इतले जातले 140 मिटर. सो 140 मिटर ह्या डिफरन्सान स्टॅच्यू ऑफ युनिटी व्हडलो आसा देन बिल्डींग. ओके, now we can see that the height of the Statue of Unity is close to 4 times the height of Somo's building. So हेणी आतां 4 times कित्याक म्हटला तर जर हांवें 40 इंटू 4 केलो 40 इंटू 4 केलो जाल्यार कितें मेळटलो म्हाका 160 मेळटलो आनी 160 हो क्लोज टू 140 आसा. म्हणजे जर हांवें असल्यो 4 बिल्डिंग्यो म्हणजे आतां एका बिल्डिंगेची हायट 40 मिटर आहा असल्यो हांवें 4 बिल्डिंग्यो एका वयर थेयल्यो जाल्यार हांव क्लोज टू तो हो वचों शकता. ओके, तेज्या इतको हायटीन जावं शकता म्हाजो स्टॅच्यू ऑफ युनिटी इतकी ती बिल्डींग जावं शकता कित्याक हांगा स्टॅच्यू ऑफ युनिटी आसा 180 मिटर आनी आमी जर असल्यो 4 बिल्डिंग्यो एका वयर लायल्यो जाल्यार 160 मिटरार पावता ते म्हणजे क्लोज पावता. ओके, ना हाव मच टॉलर इज द कुचिकल वॉटरफॉल देन सोमोज बिल्डींग. आतां हांगा तेंच्यांनी कितें कंपेर करपाक लायला वॉटरफॉल आनी सोमोची बिल्डींग. सोमोची बिल्डींग 40 मिटराची आसा आनी वॉटरफॉल आसा 450 मिटराचो म्हणजे 450 मायनस 40 करचो पडलो 410 मिटर येता. ओके, सो 410 मिटराच्या हायट डिफरन्सान तो व्हडलो आसा कुचिकल वॉटरफॉल देन सोमोज बिल्डींग. केन्नाय कितें कंपेर करपाक लायलें जाल्यार एकूच गोश्ट करपाची दॅट इज जो व्हडलो नंबर दिला म्हणजे व्हडली हायट दिल्या मायनस धाकटी हायट करपाची. व्हडलो नंबर दिला मायनस धाकटो नंबर करपाचो. नाव हाव मेनी फ्लोर्स शूड सोमोज बिल्डींग हॅव टू बी एज हाय एज वॉटरफॉल. आतां आमी पळयल्लें की युनिटी स्टॅच्यू ऑफ युनिटी आनी बिल्डींग घेतलेली आनी ते बिल्डींगची हायट घेवन हांवें ती 4 फावटी एकार वयर अशी थेयल्ली आनी तेन्ना म्हाका क्लोज टू हें मेळ्ळें स्टॅच्यू ऑफ युनिटी रायट. आतां तो कितें म्हणटा सोमोची बिल्डींग आनी वॉटरफॉल कंपेर करा आनी तितल्या हायटीचेर जर वॉटरफॉला इतकी जर म्हाका बिल्डींग जाय जाल्यार कितले मिटर जावं कितले फ्लोर जाय पडटले. ओके, सो आतां एक हें करून पळया. सोमोची बिल्डींग आसा 40 मिटर वॉटरफॉल आसा 450 मिटर. ओके, सो म्हाका हो 40 मिटर आसा तो वाडोवंक जाय 450 मिटरा इतको. सो कितले म्हाका एड करचे पडटले 14 ते काडूंक जाय जाल्यार केन्नाय सपोज तुमकां व्हडली गोश्ट बारीक कुडक्यांनी कट करूंक जाय जाल्यार यू हॅव टू डू डिविजन. याद दवरा, केन्नाय खंयची गोश्ट जर तुमकां व्हडली आहा ती बारीक करूंक जाय जाल्यार डिविजन करपाचें. ओके, सो 450 डिवायड बाय 40 करूंक जाय तुमकां. सो 40 म्हणजे 0 0 कट केलो हांवें. आतां आमी डिविजन करया प्रॉपर डिविजन. 4 एके 4 4
4 2 8. ओके, सो 11.2 येता. 11.2 म्हणजे आतां हें कितें जालें तर हांवें हो वॉटरफॉल आहा तो तेजे कुडके केले. ओके, समोरच्या बिल्डिंगेन. सो एक समोरची बिल्डींग कट करता वॉटरफॉलाक आनी तेजो कुडको जातलो 11.2. म्हणजे हांव तो धरता 12. 11.2 एक तर तूं 11 धरूं शकता नाल्यार रावंड अप करप म्हणटा तेका. एक तर 11 धरप कित्याक ते पॉयंटान येयला न्हू, सो 11 धरप नाल्यार 12 धरप. सो हांवें जर 12 धरलो, ओके, म्हणजे 12 कुडके जाले वॉटरफॉलाचे. आतां आजून आन्सर येवंक ना. तर तेणी कितें म्हटलां फ्लोर कितले आहा. आतां हांवें डायरेक्ट 40 मिटर्स घेतलेलो न्हू, सो एका बिल्डिंगेक 10 फ्लोर आसा. ओके, सो म्हाका आतां 12 बिल्डिंग्यो जाय. 12 बिल्डिंग्यो जाल्यार एका बिल्डिंगेक 10 फ्लोर जाल्यार 12 बिल्डिंगेक कितले फ्लोर आसतले. सो हांगा वाडला पळय, हांगा गोश्ट वाडल्या. सो हांगा कितें जातलें 12 into 10. सो 12 into 10 करीत जाल्यार म्हाका आन्सर मेळटलें 120. सो अरावंड 120 तरी फ्लोर लागतले. ओके, सो हें अशें आमी कॅल्क्युलेट करूं शकता. जर हांवें 11 घेतलेलो जाल्यार आन्सर येतलें आसलें 110. दॅट इज 110 येतलें आसलें आन्सर. ओके, 100 एक तर हो चडसो नंबर बारीकूच जातलो कित्याक 11.2 म्हटलां न्हू, खूब क्लोज आसा 11. सो 11 धरूं शकता तुमी. सो 110 जातले फ्लोर्स.